तुमचें नांव सांग. माझे नाव रोहन सावयकर. हांव ह्याच गांवचो भुरगो आनी हांव ह्या लोदा प्रोजेक्टाकूच ओपोज करपाक येवंक ना. पूण तुमी पळयलां आसतलें आमचो जो कारापूर वाठार जो आसा न्हू तो पूर्ण शोभीत आसा, नॅचरल आसा. तातूंत खूब जाग्यांचेर उदक आसा. तुमी कोदाळ सारक्या वाड्यार वचोन पळया. कोदाळ म्हणून हांगाच्यानूच एक 2 किलोमिटराचो वाडो आसा. थंय नॅचरल अंजुने धरणाचें उदक जें येता न्हू आनी थंय नॅचरल स्प्रिंग्स आसा त्याचेरूय आज घालो घालपाचो प्रयत्न केल्लो आसा लोकांनी. जंय तो हेदे म्हणून जो ओनर आसा तेणें केल्लो आसा. पूण तो आमी 2021 पासून तेच्या वांगडा आमी झगडटा आनी तो आमी आज राखून दवरलेलो आसा. कारण तें नॅचरल जें उदक आसा न्हू तें प्रतापसिंग रावजी राणे जे माजी मुख्यमंत्री आशिल्ले तेंच्यांनी हांगा पर्यंत तें हाडलेलें. कॅनलाचें उदक अर्दी पायपां घालून त्या हांगा पर्यंत हाडून कारापुरान सोडलेलें. तेन्ना त्या उदकाचेर हांगासरले जे लोक आतां जे सगळे हांगा बसल्या त्या उदकाचेर शेती करताले. पूण आज तें सुद्दां उदक जें आसा तें सुद्दां उदक आज हेदे म्हणून जो मालक आसा तो आज तें विकपाक काडलेली आसा तेणें. पूण आजून पर्यंत आमी तांकां विकपाक दिवंक ना. हांव इतलेंच म्हणटा की हो लोदा प्रोजेक्ट जो आसा न्हू हो खूब मोठो प्रोजेक्ट येता. हेका आमचो विरोध आसाच. पूण बाकीचे जे बारीक बारीक प्रोजेक्ट आसा कोण 5,000 स्क्वेअर मिटर विकता, कोण 10,000 स्क्वेअर मिटर विकता, हेचेरूय आमकां आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण आमचो जर कारापूर जर गांव आमी जर सेव जर करतले आसत जाल्यार आमकां सगळ्या तरेनी लढपाची आज गरज आसा. तुम्ही म्हणटा की ह्याच प्रोजेक्टाच्या पुरती लोकांनी लढपाची गरज ना, दुसरे प्रोजेक्ट पूर्ण जर कारापूर जर गांव आमकां जर आज वाटोवपाचो आसा जाल्यार आमकां पूर्ण सगळ्या प्रोजेक्टा खातीर आमकां लढपाची गरज आसा. हो प्रोजेक्ट मेन आसाच, हो प्रोजेक्ट मेन ना असो म्हणना. पूण बाकीचे बी आसा. कारण बाकीच्या हातून झरे आसा, तळयो आसा किंवा झाडां आनीकूय आसा. तुमी कोदाळी वचोन तुमी दाय लावन आमकां दाखयता. कोदाळी वचोन पळया की केदें व्हडलें डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा. जंय आमची जी बाउंड्री आसा त्याच्या बाउंड्रीच्या भायर जंय काजी आशिल्ल्यो, खूब काजी आशिल्ल्यो, आमी एका टायमाक आमी सोरो काडटाले. सांगपाक म्हाका हें न्हू, म्हाजी फॅमिली जी आसा सावयकर ती आमी एका टायमाक सोरो काडटाले जेन्ना आमी ल्हान भुरगे आशिल्ले. पूण आतां ह्या 10 वर्सांक आमी आमच्योच काजी आसा, बाकीच्या लोकांच्यो कोणाच्योच काजी ना. बाकीच्यांनी सगळ्यांनी बारीक बारीक प्लॉट करून आज विकले. आज जर हांव प्लॉट करता आनी हो जर घेता जाल्यार आमी हेका विरोध करिना. कित्याक करिना? कारण तो म्हाजोच म्हणून ना. प्रत्येकान आज विरोध सगळ्या गजालीक करपाक जाय. आमकां आज नॅचरल डिस्ट्रक्शन करपाची गरज ना आनी गरज पडची बी ना. कित्याक? कारण आज आमी इतले गरमी आतां हो एप्रिलूच म्हयनो आसा, अजून मे म्हयनो आमी काडपाक जाय. पूण एप्रील म्हयन्यान जर इतली जर गरमी आज हांगा जर गोंयांत जर जाता न्हू जाल्यार फुडें फुडें वचोन कितली गरमी जातली आनी आमी कितले सोंसतले आनी आमी कितें करतले हे बी त्या बरोबर हो बी विचार लोकांनी आज करपाची गरज आसा. कारण तो प्रोजेक्ट जो आसा तो 8,000 स्क्वेअर मिटरानूच आशिल्लो तो जो आमी ओपोज केला. आनी त्याची एनजीटीनूय केस चालू आसा आनी हायकोर्टानूय केस आमी घातलेली आसा. आनी एनजीटीन आसा तेचें हियरींग चालू आसा. म्हणून ते सगळे जेन्ना पंचायतीन सांगपाक इतलेंच वायट दिसता की मदीं मदीं पंचायतीन तांकां एनओसी दिल्यो, मागीर आमी वचोन दादागिरी केली किंवा स्टॉप केले, मागीर आमी कोर्टान गेले, सगळें करून थंय रस्ते जाल्ले आसा. पूण रस्ते जावन आमी ते स्टॉप केला. तेच्या नंतर सुद्दां तेंच्यांनी प्रयत्न खूब केले ते करपाक. हाल्ली फाटल्या म्हयन्यांक सुद्दां तेंच्यांनी 114/3 तेतून माती घातली जंय माती घालूंक जायना. कारण तें ऑलरेडी बायोडायवर्सिटी कडेन तो प्रोजेक्ट गेल्लो आसा. ते तळें जें आसा आमचें तें सगळें बायोडायवर्सिटी प्रोजेक्टान येयल्लें आसा तें. पूण थंय सुद्दां तेंच्यांनी माती घातली म्हणून आमी बायोडायवर्सिटीक परत कंप्लेन केली. आमी इन्स्पेक्शन मागयलें आनी तेन्ना बायोडायवर्सिटीच्या लोकांनी तांकां सांगलें की तुमी हांगा कांयच करूं शकना आमच्या परमिशना शिवाय म्हणून. मागीर इतलें थंय तुमी सुद्दां वचोन पळया. आतां ह्या टायमाक सुद्दां तरी वतात जाल्यार थंय उदक आसा. आज एप्रील म्हयनो. कारण बाकीचे कडेन सगळ्या जर गेले जाल्यार उदक कमी जाता पूण थंय केन्नाच उदक कमी जायना. 12 म्हयने थंय उदक आसता. आनी थंय आज प्लॉट करून विकपाची तयारी केल्ली आनी गोंयभर एडवर्टायजी केल्ल्यो त्या प्रोजेक्टाच्यो सुद्दां. ह्या प्रोजेक्टाच्यो तर मोठ्यो दिल्ली पर्यंत एडवर्टायजी केल्ल्यो आसा की कॉन्कर गोवा ह्या नांवाची दिल्लीच्यान सुद्दां एडवर्टायज. म्हाका सुद्दां म्हाज्या दिल्लीचे फ्रेंड आहा तेंच्यांनी सुद्दां म्हाका फोन केलो पयलीं की कितें हांगा आर्टिफिशियल बीच जाता. हांवें म्हटलें आर्टिफिशियल नॅचरल बीच जर आमचे कडेन आसा जाल्यार हांगा आर्टिफिशियल बीचार तुमी कित्याक येवंक जाय किंवा हांगा तुमी कित्याक करूंक जाय. हांवें तें सुद्दां तेन्ना म्हटलेलें की जर हो प्रोजेक्ट जर हांगा जालो जाल्यार आमी जे गांवपण जें आमचें आसा कारापूर गांवाचें तें आमी नश्ट करतले आनी आमी हांगा उरचे ना. आमच्यांतले जे गांवचे लोक जे आसा ते हांगा उरचे ना. कारण तेंची दादागिरी चड जातली. कारण थंय येतले 10,000 ते 15,000 लोक. आमी आसा 6,500 लोक. तर तेंचें अस्तित्व आहा तें मिटोन वयता. आज आमची अस्तित्वाची लढाई आसा न्हू, एकदम अस्तित्वाची लढाई आसा. आनी ही शांतादुर्गाची देवी आसा ती जागृत आसा, ती पळयता सगळें. जेन्ना रायट टायम येतलो किंवा योग्य टायम येतलो तेन्ना हेचेर सगळ्याचेर ती मात करतली आनी लोकांक सगळ्यांक न्याय दितली.